हो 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 हो. हाय एवरीवन, केश सोगली. हांव सँटा येयला all the way from North Pole. आनी तुमकां जाणा हांव कोणा मेळो येयलो तो? हांव येयला the Goan grace family मेळपा. सो चल येय म्हजे बारा. हो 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 हो. Santa! Hi Grace family, केश हाय तुमी सगळीं? समजता तुमी सगळीं बरीं हाय म्हूण आनी आमी बी सगळीं बरीं हाय. आनी आज जाल्या हिंगा गोवा मॉर्निंग आनी आमगेले दोळ अजून ओपनूच जायनाय. सारकी तूं टायरींग you know कालचो दीस आनी न्हीद कंप्लीट मुगे जाली. अनायरा, अलिया ती अजून न्हिदलो हांवें. आज जालें 10 o'clock सकाळीचें आनी म्हाका मारगांव वचपा जाय आसलेलें. मुगे एक सारकें अर्जंट काम आसलेलें आनी हांवें चिंतलो आयज बेगीन उठ्ठली आनी वयतली म्हूण, बट जालो ना. ती आजून न्हिदोना आनी म्हाका तें गुटावपा नाका. सो चोयता रावता मातशें वगत आनी तांकां च्याव बी दिता आनी मागीर भायर सोतलें मारगांव वचपा, बट उठों जाय. सो चोया. ओके, आनी केश हाय तुमी सगळीं? Welcome to our new vlog, Goa vlog आमगेलो. सो येस, बरें दिसलें गाडयेन आपणागेल्या, लायक न्हिदूय सारकी बरी पळय. आनी चोयलां आसलें अनायरा आनी अलिया अजून उठलो न्हय. ओमान आसतना अलिया आनी उठ्ठालें कितू बेगीन उठोन सतायतालें आनी आतां हिंग 10 जालीं बट अजून उठलो न्हय. गोंय तें गोंय, गोर तें गोर न्हू आपणालें. सो येस, चोयता कितल्यां उठ्ठाय ती आनी रावता. ओके, सो उठोल म्हणटकीर दाखयता तुमकां, मागीर मेळटा तुमकां. बाय. 1 hour later. Hi Grace family! So इथे आता आम रेडी जाली, च्याव बी पिला आमी, सगळें केलें आनी आतां आम रेडी जाले मारगांव वचपाक. ओके, हांव सारकें हॅपी हांव. फ्रेंड्स गोवा वयन सारकें एन्जॉय करता हांव. रे आलू, तूं हॅपी हा? ओ आलेली सारकें हॅपी हा. टॉयज बी घेवन हेडटे न्ही रे. Dada love you say. Dada love you. I miss you म्हण. I miss you. बेगीन यो से. Baby yo. So बरें गान आहा तें आयज कार न्ही रे. तेगे आउटफीट दाखयता तुमकां. मागीर मेळटा, बाय. सो फ्रेंड, इच्छा आतां वयताय मारगांव आनी हेचे लिया. हॅलो, इचे बाय सली. आमी आतां मारगांव वचपाक आनी कितू दिसांनी, कितू म्हयन्यांनी एक्चुअली, 6-7 म्हयन्यांनी गाडी आती मेळ्या आनी मातशें नर्वस आसलो हांव इश्टे सायत, बट नो जाण न्हू गाडी, सो चलोवपाक काय ना, बट ड्रायव करपा उमेद गोंया. सो आतां आमी वयताय मारगांव. तुमकां सांगलां न्हू म्हाका मुगे सारकें अर्जंट काम आहा, सो तें काम कोताय आनी मागीर चोया, दाखयताय तुमकां हुंय हुंय वयताय ती आमी. ओके, सो चलया, let's go. चोय. पावली बट पार्किंग ना. आनी आमी चोय रावले काटोलो आनी दोतले मू 3 रावंड मारला हें आख्खे सकला कसो पार्किंगू ना. आतां कित करूया न्हू, म्हाका बेजार येयला, म्हाका घरा वचपा दिसता. कित को न्हू पार्किंग मेळटो आमकां न्हू आयजू. हाटल्या हॉर्न मात हुंय रावपाचें, हुंय कित करपाचें. ओ गॉड. कितू ट्रॅफिक, पार्किंग ना. या गो न्हू घरा काम आनी जावपा न्हय, एक बायक घेवपा जाय. One eternity later. Finally parking मेळ्ळें. Thank God, praise God. कितू वोगोत रावन सायबा एक वर ट्रॅफिक आहलो आमी, not traffic sorry, पार्किंगा रावन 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 गुडोन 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 मेळ्ळा आमकां पार्किंग. सो आतां वयता आमगे काम कोता. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. बाय. बाय. Later. आमी येयल्या गेलिन्स रेस्टॉरंट आनी अलिया अलिया न्हिद येता. येयल्या गेलिन्स रेस्टॉरंट. हेंक भूक लागल हूंय चोड कोण नायरा. सो ओके हिंग जेयतली आनी मागीर आनी थोडें शॉपिंग आहा तें कोतली. कित जालें एगे आजून जायना न्हीद. लिया तूं गोवा लायक ओमान लायक रे? खूंय लायक रे तुका? आनी मागीर आमकां जायते शॉपिंग आहा, क्रिसमस शॉपिंग करपा न्हू रे. सो क्रिसमस शॉपिंग आयज जावपा ना, फाल्यां चोया. मागीर घर डेकोरेट करपा जाय, लायट्स घालपा जाय, कितू काम आहा आमकां. तूं कोता मरे? थंय केल्लें आमी फ्रायड रायस आनी चिकन. आनायरा जेयता आनी चलया ताका हांव लायता जेवण, ते तेगे प्लेटींग आयला हेटा. ओके, सो हेंचोय फर्स्ट आवटींग आमगेलें विदावट डाडा न्हय रे. सो आतां आमी जेयताय आनी मागीर मेळटाय. चोय आमगेलें जालें जेन आनी चोय आतां वयताय आमी थोडीशी ग्रोसरी घेवपा जायो न्हय रे बाबा. सो ग्रोसरी घेताय आनी मागीर घराको कामां येतलें, चोडो आपयलो आहा मोपिंग एन्ड एवरीथींग. सो थिंगूय बेगीन पावपा जाय आतां घरा न्हय रे. रानी पिंक बी जाय ना, रेड रेड रेडूच. आलिया कित घेवपा येयलो गो? ड्रेस. चोवपा जाय. तूं खंयचे कलर जाय? पिंक. पिंक रेड घेता आमी. रेड खंयचे कलर खंयचो हो बरो दिसता. तोच लायक जालो न्हू तेका, येता बी तो हो जाय म्हूय. बीग गर्ल. आं तुका स्मॉल जाय? आं ओके, it's a small size आहा चोया न्हू. तेका हो ड्रेस लायक जाला. You like this one? Yes? Okay, Ram सांगया. शूज ते बेबी घे शूज मरे. तूं बेबी, तूं बीग गर्ल. What? ही कितुली? तीच साईज. इतून धाकटो आसा, धाकटो दाखय. Wow, you want this to put for Christmas? आं इतून तेगेली हा गो रेड न्हू? ना न्हू. कित कोत रे तूं? रावंड रावंड कोता. नायस लुकींग मरे शांता बेबी. शो शो टर्न कर, टर्न कर. शूज मागीर काडया आतां वचोंक जाय home. You want this one red colour or other one? Other one. Friend आतां मेयली आनी मामान आम बरेशे मॅचिंग मॅचिंग हें घेयले, ड्रेस घेयले क्रिसमसाक घालपा. बेस्ट दिसताय सारके. क्रिसमस रेडी ती न्हय रे? हय. क्रिसमस रेडी ती दोगांय. आतां म्हाका मुगे घेवपा पावले ड्रेस. हय, मामा घेवले. सो आतां वयता आतां. मागीर मेळटा. मुगे तें वया थंय. आनी तेणें घेयला सायकल. फ्रेंड्स, मामा गेल्या एक शॉपाचे गेल्या, सुपर मार्केट ती. ओके, आनी हांव आनी अली आनी चोय हांवें बसून. मामा शुगर घेवपा जाय, plus brush, plus Colgate, plus soap. Okay, जायता हांव सामान घेवपाक. हाल आमी वयतली क्रिसमस डेकोरेशन घेवपाक. सो हाल आमी जायत उरला क्रिसमस डेकोरेशन घेवपाक. सारकी एक न्हू जायत कोता म्हणजे क्रिसमसी आमकां सामान आहा हाडपा. मामा बॉल्स बी हाडपा जाय. सो पोर आम घातली. हाल आम क्रिसमस डेकोरेशन हाडटली, पोर घातली. सो एक्सायटेड हा, कितको दिसता तें घर. ओके, सो रावता रावता मी अली आन्सर हा. आतां अली वचोन जेवपा जाय. एक्सायटेड हा अलिया गे बर्थडेयाक, तेंय बी एक्सायटेड हा. Much, much, much later. चोय, मारगांव सो आमी येयल्ली ओडो आनी मागीर कामां you know ते चोडे येवपा लागले. सो तें येयल्लें, आख्खें घोर साफ केलां, मॉपिंग. आनी मागीर आमी न्हिदोली मातशें वगत. न्हिदोली कित्याक तकली सारकी उसळपा लागल मुगेली वोतां आनी थिंग ट्रॅफिका गुणगुणोन गुणगुणोन. आनी हें चोय, येस अलिया, येता येता. अलिया रुमा हेडा आनी म्हाका पळयता हेडो यो म्हूण. आनी हें चोय, अनायरा कितें करता रे? टीवी चोयता फ्रेंड्स. हय, ते टीवी चोयता बसोन. अलिया एकले हेड बरे रुमाक तूं वचना ना? खेळा. ताका टीवी चोवपा जाय. ते बसोन टीवी चोयता. कितें चोयता अनायरा? चोय चोयता कितें रे एला? एला इंग्लीश. कितें तें स्टोरीज? एडवेंचर्स. ओके, सो एक्चुली आतां भायर सरपा हांव. म्हाका ओडो ग्रोसरी हाडल्या, बट हांव दूद हाडपा विसरलें. अनायरा तेंगे दूद. दूद मागीर. या, मिल्क काडलां. सो आतां म्हाका भायर सरो नाका. एक्चुली गाडी भायरू दवरलो हांवें गेटी कडेन. पोत पोतू भितर हाड भायर व्हरो पोट मू. सो आतां भितर हाडटा गाडी. ओके, हाली आमी रे आमी. ओके. हाल मॉर्निंग या तकली उसोट अशी. हय, आनी आयज रांदूकूय बी ना आमी. हांव भायरूच जेयलो न्हू. सो स्लायस ब्रेड हाडले आनी मामीन सोरपा तेल दिलोलें, तें फ्रिजी आहलेलें. सो आतां तें गरम करता आनी तेंच खाताय आमी न्हू रे. आनी फेवरेट सोरपा तेल आनी पाव. सो आतां तें खातली आनी फाल रांदतो हांव बरें. चोया कित नुस्तेकार कितें घेवन येता. चोया, नुस्तें दाखयता तुमकां हांव. ओके, नाजाल्यार फाल सडनली मोदें प्लॅन जाल जा जालो भायर सरपाक. सो I don't know, चोया फाल्यां प्लॅन फाल्यां.